नमस्कार. माझे सगळ्या प्रेस मिडियाच्या भावांक हांव वेलकम करता हांगासर. म्हजें नांव सखाराम विश्वनाथ नायक. हांव रिटायर्ड गव्हर्मेंट सर्वंट. गोमंतक भंडारी समाजाचेर एडमिनिस्ट्रेटर म्हणून म्हाका गव्हर्मेंटान अपॉयंट केलो आनी हांव 5 तारखेक हांगासर चार्ज घेतलो. सरकारान हांगासरली केंद्रीय समिती जी आशिल्ली ती डिसॉल्व केल्यान आनी तालुका समिती ज्यो आशिल्ल्यो वेगवेगळ्यो तेय इनएक्टीव जाल्यो. ताका लागून भंडारी समाजाच्या भुरग्यांक कास्ट सर्टिफिकेट मेळपाक, समाज सर्टिफिकेट मेळपाक फाटल्या दिसांनी मातसोसो अडचण जाली. ताका लागून आतां सरकारान डिसिजन घेतलां की फाटले केंद्रीय समितीन ज्यो तालुका स्तराचेर तालुका कमिटी अपॉयंट केल्ल्यो तेंच्या थ्रूच समाज सर्टिफिकेटां येता त्या शैक्षणीक वर्सा खातीर जी भुरग्यांक जाय पडटली हायर एज्युकेशना खातीर जावं विंगड कोर्सांक एडमिशन मेळपा खातीर जी समाज सर्टिफिकेट्स भंडारी समाजाच्या स्टुडंट्सांक जाय पडटली ती एक्झिस्टींग तालुका कमिटीज आसा तेंच्या थ्रू आमी दितले. सर्टिफिकेटाचे बुक्स जे आसा ते आमी हांगासरल्यान म्हाजे सायनीन स्टॅम्प मारून प्रत्येक तालुका कमिटीक पावयतले आनी समाजाच्या भुरग्यांनी त्या त्या तालुक्यान आपली एप्लिकेशनां सबमीट करपाची आसा आनी त्यो कमिटी पयलीं दिताली तेच पद्दतीन नेम्यार केल्ले फीज तेंचे कडल्यान वसूल करून ती सर्टिफिकेटां दिवपाक येतली. ज्या तालुक्यांत एक्टीव कमिटी ना जावं कांय कारणान जर कमिटी थंय सर्टिफिकेट दिना सारकें जालें जाल्यार रिक्वेस्ट आसा त्या तालुक्याच्या भुरग्यांक की तेंच्यांनी तेकोणच्या तालुक्यांनी तालुका कमिटीक एप्रोच करचें किंवा हेड ऑफिसान पणजे वृंदावन चेंबर्स 3rd फ्लोर ज्या जाग्यार आमचें हेड ऑफिस आसा गोमंतक भंडारी समाजाचें थंय येवन आपली सर्टिफिकेटी व्हरच्यो. ही सोय सरकारान केल्ल्या बद्दल आमी सरकारचे खूब आभारी आसा आनी आतां ह्या वरवीं भुरग्यांक हेंका सर्टिफिकेट मेळपाक कांय अडचण येवची ना अशी आमी गॅरंटी दितात. कितले पेंडींग हे आशिल्ले सद्या अप्लाय केल्ले भुरग्यांनी? एप्लाय आमचे कडेन पणजे जे कोण येयल्यात तांकां आमी सगळ्यांक दिल्यात. हांगासर कोणाचें पेंडींग ना. पूण घडये तालुका ऑफिसांनी लोक वयताले जाल्यार तांकां परतून धाडले आसतले. त्या लागून लोकांची कांय गैरसोय जाली आसतली. पूण अमुकूच अशें म्हणलें फिगर म्हाजे कडेन ना. पूण तालुक्याच्या लेवलाचेर लोकांक मेळना जाल्यार काणकोणच्या लोकांक म्हणया सांग्यावयल्या लोकांक पेडणेच्या लोकांक अशी इनकन्विनियन्स जावयता. ह्या खातीर सरकारान ही सोय केल्ली आसा. सद्याच्यो ज्यो तालुका कमिटीज आसा तेंचे प्रेसिडेंट म्हणया गांव ऑफिस प्लेयर आसा तांकां तुमच्या माध्यमांतल्यान हांव एक रिक्वेस्ट करपाक सोदतां की येता त्या सोमाराक तेंच्यांनी हांगा येवचें आनी प्रत्येकी एक बूक जो हांगासर तेंच्या खातीर आमी रेडी करून दवरलेलो आसतलो तो व्हरचो जेणे करून तांकां तालुका लेवलाचेर भुरग्यांक सर्टिफिकेट दिवपाक सोंपें पडटलें. The voice for Coin.